सो डोसेट वचपा टायमारू सिनोरागे गाडी हें येयली, मॅसेज येयली लायक तुगे गाडी फॉल्टी आहा, it needs repair म्हूण. बट गाडी एक्चुली सारकी चलताली. सो आमी डोसेट वयता आसतना वाटेरूच हिंगा क्रॉसवे गॅरेज म्हणटाय थिंगिलें चॅक करपाक कितें जालें तें, and then we will be going. चोया कितें कोण तें गाडी कितू वखदान सारकी जाता. सो गुड न्यूज is आमकां आतां वचपा मेळटा. गाडये फकत तेमी आतल्यान चोवपाक 4000 पयशे गेले खंय, 4000 पयशे. आनी इतलें सांगपा ना तुमच्यान गाडी चलोवपा जाता हें सांगपा. बट बेस्ट थिंग म्हळ्यार न्हू तेंगे गॅरेजीक कितुल्यो लायट आहाय, लायक सामकी गॅरेज लायटीन भरलो आहा, लायक वायट कलर गॅरेज बरी दिसता, क्लीन आहा. आनी ऑयल बीन खूंय उडयलो ना, कितको काम कोताय ते ऑयल बी उडयना आसतना. आमगे गोंयचो आख्खी ऑयल काडिली आनी थिंग काम कोताय ते मनीसूय काडिले, याक दिसता गॅरेज. बट हिंगा हिंग सगळे मेकॅनीक आहाय ते हँडसम दिसताय की तूं लांबेले गोर. 1.7 miles. Turn left on anyways आमगे कार सारकी हांव हुंय तूं मोसाय. आनी आतां तेमी सांगपा आमकां 4000 पयशे गेले आनी आतां वयताय. सो फायनली आमी आतां पावली, गाड पार्क केली. ही सिनोरागेर खंय first long drive to UK, म्हणजे लायक कंट्री सायड. आनी this is the view. Finally we made it. Sinora's first long drive. So सिनोरान सारकी गाडी थिंग पार्क केल्या बरे व्यूआचेर आनी आतां आमी चलपाक स्टार्ट केलां. ओ शीट सिनोरा, हांवें स्लिपर्स हाडलो ती गाडयेंकू दवरली, कॅरी करुया? ओके, नाका. नाका जातलें न्हू? जाता. ओके. मोचे. हिंग एक्चुली थोंडाय आहा, लायक आतां वत आहा म्हूण गरमी आहा दिसतली, बट ना, थोंडाय आहा, लायक एसी लायलो आहा दिसता भायल्यान. सो या, आनी आतां आमी चलोन चलोन खंय वयता थंय चोया. कित्याक हांवें रीड केलें तेशें कोन्न वो हांवें रिसर्च केलें तेशें कोन्न हिंगसो भरपूर सकयल चलोन वचोन पडटा for a beautiful view. So we have decided आमी ब्युटिफूल व्यू चोवपाक चलोन वयतलीं. कांय खायनासतना हांव सकाळीं काडे च्या पिलेला, सिनोरान पातोड खायलें आनी सान्नां खायलें. सी आमगे व्यू ही थिंग आहा. ओके, आनी हें सगळें हिंगसोय आमी वचपा जाय भरपूर चलोन. आनी म्हाका एक डायलॉगा उगडास येता, तो म्हळ्यार difficult roads often lead to beautiful destinations. So this is what it is. View चोय हांगा सिनोरा. वय, चड बरें दिसता. सॅनफोर्ड आहल्यार हॅप्पी जातालो आहलो, एन्जॉय करतलो आहलो. आमी मातशी हॅप्पी जातली आहली. त्याने 2-3 जोक तरी माता आलो हिंगसर वयता त्या मनशांचेर. वय. But never mind, next time येतो तो तेदो या बरोबर येवया मागीर सॅनफोर्डाक. घेवन. बट सॅनीक भरपूर चलों पडटा, चड चलों पडटा. हिंग हिंग वयर आसलेली, हिंग वयर सयत आमी येसयत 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 आतां हिंग सकयल येयलाय. आनी आतां आमी इतींग खंय वयताय. सो आमी ही थिंगसोय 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 आख्खे स्टेप्स काड फायनली आमकां हो व्यू दिसती पडला. वाव, सो ब्युटिफूल. बाय कितू चलो जे हो व्यू चोवपा आनी आतां परतून वयर वचपा. सिनोरा धांवन गेलो आम दोगांकूय. सर येता गडबरी. व्यू चोय डडल्डो तशी येयला सायबा. हिंग सील सील येताय खंय. It's a common seal, grey seal, sleeping seal. Wow, आमकां मेळना. हिंग एक धाकटेशें डोर आहा. सॅनफर्ड आहलोलो न्हू जाल्यार आपणागे S24 अल्ट्राचे व्हिडिओ काड फ्लॅक्स कोता आहलोलो कितें आहा तें दाखयन. सगळीं शाळे भुरग्यांक शिकोय येयलाय आनी तेंचे मदीं दोग जाण मोग करना रावयते. आपोड बेग बेगीन धांवंक गेला बोकार पांय मारीत आनी हांव चलोन येता तेच व्हिडिओ काडा. आवय म्हजी माय, हिंगो वचपा उमेद आसता न्हू तेदोन कांय पडा ते कितू स्टेप्स ते पोत्तून वयर येता सकटा. आवय गे म्हजी माय. मँगो फ्रुटी. थिंगा तूं स्टेप्स आसले हिंगा ना. हय, thank you. चोय कावळे सुटोले शाळेंतले. सगळे कावडे धांवताय चोय, कावळे सुटोले. येवपा रिजन म्हळ्यार हांव एक फावटी ल्हान आहलो तेदोना in school 7th 8th or 9th खंयसरी स्टँडर्डा हांवें बिस्तें न्हू एशें करून ड्रॉइंग काडलें लायक आर्क येसो आनी त्या आर्का भितर सनसेट येसो. बट तो हांवें आर्क ड्रॉ केलो चोय तो ब्रावन कलरा केलोलो लायक लॅटरायटाचो. ओके, सो तो हांवें दिसता इमॅजीन करून ड्रॉइंग केल्लो. बट मागीर जायत वर्सांनी लायक आमगे जायतीं गोंयकारां लंडन वचोन लायक जायत फावटी तेजे वयल्यान फोटो घालपा लागोली तेसो आर्का कडेन. सो म्हाका तें हें जालें लायक क्युरियोसिटी अशी लायक ही प्लेस रियल आहा. हांवें ही प्लेस रियल आसून एशें कोन्न चिंतूंकू ना हांव आर्क ड्रॉ कोत्ता तेदोना रियल आहा ही एशें कोन्न. मागीर हांवें चोयलें, मागीर फायंड आवट केलें. मागीर म्हाका रियलायज जालें ओके हे प्लेसी नांव डडल डो. मागीर जायती मुगे कॉन्टेक्ट्सांतुली बीन हे प्लेसीर वचोन येयलाय. सो हांवें तेंगे फोटो चोयले. मागीर हांवें डिसायड केलें केन्ना हांव युके वयता न्हू तेदो हांव हें डडल डे चोवपाक येतोलेंच म्हूण. बट हांव युके येयलोलें न्हू जुलया तेदोन आमकां तियात्रा वाटेन येयलोलीं. सो सातू दीस मेळ्ळे आनी आमी रोखडी गोंय वचपा आहलीं आनी हॉलिडे मेळटी लंडन ब्रीज, लंडन I तें चोवपा आनी थिंग भोंवपा थिंगा खबर जाल्ली. सो म्हाका ही प्लेस चोवपा जाय आहलोली आनी ही प्लेस म्हाका सॅनफर्डा बारा चोवपा जाय आहलोली. But you know, some plans don't work. But next time sure येतो हांव तेजे बारा. बट he place म्हाका चोवपा जाय आहलोली, तेका लागोन हांवें आनको डिसायड केलें ओके हांव एकटें वयतोलें, गॉडफ्री आनी सिनोरा तेंचे बरोबर वयतोलें आनी तेंक सयत हांव ही प्लेस चोवपा येतलें. कित्याक तिवूय बी म्हाका आपयताली लास्ट टायम जुलया तेंचे बरोबर एक दीस यो म्हूण. बट पॉसिबल आसोना कित्याक आमकां हॉलिडे आसो न्हय वचपा. सो येयलें पोत्तें and finally I saw this place and it's amazing. हांव एशें कोन्न वयर कित्याक येयलें जाण तूं सुणी चोय आहाय थिंगा म्हाका आनी घांस मारीत म्हूण वयर येयला. So finally dreams do come true. All you have to do is pray. तुका दिसता एक एक फावटी तूं मागोता देव तुका दिना, but you should never leave hope. सोडपा जायना, डेली पाव पासून मागत रावपा जाय. And finally another bucket list तातूंतलें एक आयटम टीक जालें. आतां आमी डोसेट चोय डोचेस्ट येयलाय. आतां आमी राजपूत हॉटेलान जेवपा वयतलीं. थिंगा आमगे एकटो फ्रेंड काम करता लायक फॅमिली फ्रेंड, सो तेक मेळपा येयलाय आनी आनी तेंगे रेस्टोरंटा आमी जेवपा वयतलीं. सी you. आनी गॉडफ्री पार्किंग करता, I mean पयशे भरता पार्किंगाचे. हिंग पार्क करता आसतना पयशे भरूंक पडटाय. आमी हिंगचे हिंग वयताय. म्हाका लागून गाड रावल चोय गोंय जाल्यारय तेकूय नाटा आहली चोय. गोंय रावना. गोंय रावताय, गोंय तुजे वयल्यान गान वयताय. मेरे लिए गाडी रुकी. चोय आमगे friends. Thank you very much. लाविसान आमकां जॉन दिलें, लावीस आनी ऑस्विनान तेगे थिंगा आमी एन्जॉय केलें थिंगा. आनी थिंगसोयत आमी हिंगेलाय बोनमावत हय बोनमावतूच हें अपसायड डावन घर चोवपा. हेंचो हें घर पोत्तें आहा, हें घर चोवपा आमी गेलें. ओके सो आतां आमी हेज भितर वयतलीं आनी चोयतलीं आनी तुका हिंगसर व्यू दाखयता. भितर खूंय लायक डिजिनस जावपाक शकता खूंय. सो तुमी डिजिनस जाताय न्हू जाल्यार भायर याय म्हूण सांगिल्लें तेणें चोय नोड्यांचेर. ओके सो आतां आमी चोया भितर कितें करून वयताय ती. आं तुका मिरर हा दिसलो? आमचो सॅनफर्डागे स्टुडियो आनी आमचो प्ले स्कूल. हे थिंग बेड आहा आनी थिंग वॉश. सगळें पत्ते आहा हेंचे, सगळें बसपाचें तेंगेलें किचनूय पत्तें, पड्डे पासून पत्ते चोय, तें डस्टबीन सगळें पत्ते हेंचे. हें आहा बॅग दवरपा रूम, मोचे दवरलो आहाय सगळें. सॅनफर्डा हिंग सारकें जातलें न्हू गो हायटीचेर. आनी थिंग आंकडे दिसता, हिंग सगळीं उब रावताय तितलीं आंकडी रावताय दिसताय. डिजिनस फील जावपाक शकता तुका मोशन सिकनस आहा जाल्यार. अशें कोन्न अशें आलो तें. आमी भायर सरलीं अपसायड डावन हावजांतल्यान आनी it was a very nice experience. Giddiness feel जायना बट लायक हिंगा आतां आयल्यार लायक फकत फोटो काडपाकूच जाल्यार येवपाचें. लायक तुका फोटो काडपाक लायक तेन्ना फोटोजेनीक नाय, बेश्टें चोवपा येता जाल्यार डिटेल्स बीन लायक आहा जाल्यार चोवपाचें. नाल्यार बेश्टें हांवें फायदो ना फोटो काडपाकूय एक प्लेस. म्हाका आख्खें घर फोटो काडपाक बट बरें आहा, पूण म्हाका आंकडे वयता दिसता तेशें. ओके आतां आमी ही बिचीचेर वयता चोया दाखयता. पेट्रोल पंपार येयलाय पेट्रोल घालपाक. गॉडफ्री देंवन कित्या रे? देवन पेट्रोल घालूंक जाय न्हू. इतू व्हडले कंट्री तांकां आतां मनीस धरूं जायना हिंगा पेट्रोल पंपार पेट्रोल करपाक कळपाक जाय काडना. न्हू. हिंगा नंबर आहा E5 E10. ओ E5 E10 खंयच्या घालूंक जाय. हें म्हाका गोंय सदां करपाक जाय आसलें. 4 रुपयांचें गेला पेट्रोल. कितको पडटा म्हाका फूल जाल्यार? हांव करता. आनी दोनूय जावपाक जाय. असल ते पे. कितू सवाय चोय 35 रुपीजा पेट्रोल येता. 35 न्हू. 3500 तांकां 24 लिटर आनी आमगे 3500 कितू येतले? 1 लिटर केस तुमगेलो? 134. 1 पावंडू ना 134. हय 130, 134. बट हिंगा बेस्ट हांवें पेट्रोल घालें. हें म्हाका गोंया सदां ट्राय करपाक जाय आसलें बट आमगे गोंया कांय घालपाक मेळना कित्याक ते आमगे मनीस आहाय ते रागान घाताय आनी ते कोणा हात लावपा दिनाय ते वस्तू. बट हिंगा घायलें. आतां आमी 3 वरां ड्रायव केल्या. खंय गेलो गो आमी? बोमत बोनमोत सयत आमी वेल्स पावली. हिंगा टेस्कोन येयले आतां आमी हिंगा तें कितें जाय खंय वायन कितें सो तें घेवपा येयलां. 3 वरां सिनोरान एकट्यानूय ड्रायव केला. Very good driver. And look at this या उकल आनी नवरो. सो आतां आमी टेस्कोन येयलाय. हिंग थोडें कितें घेतली आनी न्यूपोर्ट घराक वयतली, रेस्ट करतली, न्हिदत ना जेयतली. गॉडफ्री म्हाका सलामी घे थंय खावपाक. जेयतली, न्हिदतली आनी फाल्यां सकाळीं आनी खंय तरी वयतली. म्हाका एक कितें सांगपाक जाय आसलेलें लायक इंग्लंड आनी वेल्सा मदें डिफरन्स म्हणटाय तें एक व्हडलें डिफरन्स आसा हांवें चोयलां. लायक इंग्लंड आनी वेल्सा मदें इंग्लंड रस्ते सारके व्हडले बरे आहाय बट राती कडेन स्ट्रीट लायट न्हय. आनी वेल्सा रस्ते बरे आहाय बट स्ट्रीट लायट आहाय. लायक तूं वेल्स भितर सरतना न्हू तुका आख्खे स्ट्रीट लायट दिसती पडटाय. वेरेज इंग्लंडा फूल काडोक फूल काडोक तुगे लायक गाडये लायटीचेरूय चलोवपाची. Like this is the good thing about Wales. आनी मागीर मुखार मुखार डिफरन्सीस सांगता तुमकां, बट आमी आतां इंग्लंड सयत वेल्स येयलें पोत्तें. So we are like switching countries. That's fun but मातशें टायरींग.